फाटली कितलीशी वर्सां जाली आमी न्हू पंचायती कडेन एक मागता की एक अल्कोन सिमेंट कंपनी जी आसा तेजी आमकां अत्यंत जास्त प्रमाणात प्रदूषण जाता. सगळेच हे जे कंपनी आहा एक हाय एल्टिट्यूडाचेर आसा, जेणे करून तो प्रदूषण जे आसा न्हू खास करून एअर पोल्युशन म्हणटा पळय ते सबंद गांवांत पसरता. ते सिमेंट पर्टिक्युलेट्स जे आसा पळय न्हू ते सबंद तुमकां दिसतले झाडांचेर सेटल जाल्ले. तर हेज्या पासून आमकां मुक्त करचें म्हणून आमी केन्नाच्यान ग्रामपंचायतीच्या फाटल्यान लागलेले. ग्रामपंचायतीन फाटलो टर्माचे जे सरपंच आसलेले किंवा आतांचे सरपंच आहा तेंच्यांनी परत परत ही गोष्ट जी आसा ती तेंच्या मॅनेजमेंटा कडेन पावयल्ली, पूण हे कंपनीन कांयच आपले तेजेर उपाय करूना. म्हणून आज आमी हांगासर सगळे जाण हे एक ल्हानशें निदर्शन म्हणून आमी हांगासर येयल्ले. सगळी पंचायत सरपंच तशेंच हेर पंच मेंबर आमच्या बरोबर आयज आसा. दुसरी गोष्ट म्हटल्यार ही कंपनी जी आसा फाटलीं कितलींशीं वर्सां सुरू आसा. पयलीं हांगासर जवळ जवळ 40 ते 50 लोक हांगासर आमचे सुर्ला गांवचे कामाक आसलेले. पूण आतां आनी कंपनीच्या रोलार कामाक आसलेले. पूण हालीं जर आमी तेंची संख्या पळयत जाल्यार जशे जशे रिटायरमेंट जाले हे आमच्या सुर्लाच्या लोकांक आनीक कामाक घेयना हांगासर. आनी चुकोवन कोणाक घेतले जाल्यार सुद्दां कॉन्ट्रॅक्ट बेजिसाचेर घेता. फाटले 10 ते 15 वर्सां हांगासर कॉन्ट्रॅक्ट चेर काम करपी आमचे भुरगे आसा जेंकां अजुनूय कंपनी रेग्युलरायज करुना आनी आपल्या रोलाचेर घेवना. तर दुसरी मागणी आमची ही आसलेली की तुमी सुर्ला गांवांत काम करता इतलो तुमच्या प्रमाणात बिझनस तुम्ही वाडयल्लो आसा आनी आमचे जे सुर्ला गांवचे जे भुरगे आसा जेंकां तुमी 15 वर्सां जालीं हांगासर कॉन्ट्रॅक्टाचेर ठेयल्या तेंकां तुमी नियमीत करचे, आपल्या रोलार घेवचे आनी जे हेर कॉन्ट्रॅक्टाचे भुरगे आसा तेज्या बदलाक आमच्या गांवच्या लोकांक घेवचे, कंपनी अंडर घेवचे. हो म्हाका दिसता कंपनीचो हो प्लांट हो फूल जो फॅक्टरी जी आसा एडी मोठी ती कॉन्ट्रॅक्टाचेर दवरपाचें एक कारस्थान आसा. तेंकां हांगासर आमच्या सुर्ला गोंयच्या लोकांक कोणाक कामाक घेवपाचें ना. आनी तिसरें म्हटल्यार जेन्ना जेन्ना आमी ह्या कंपनीक हांगासर प्रदूषण थांबोवपाचो येता पळय जाल्यार तुमी पळयतले हांगासर ही जी ट्रेंच आहा तितूंतल्यान सगळे तेंचो स्लॅग जो आसा तो व्हांवून आमच्या शेतांनी पावता, आमच्या व्हाळांनी पावता, जे आमच्या आतां कुळागरांनी सुद्दां पावपाक लागला. जे पीक जे आसा खास करून काजूचे पीक ते अत्यंत कमी प्रमाणात जाल्ले आसा. हांगासर आमचे जे जवळ कोणाच्यो प्रॉपर्टीज आहा त्यो प्रॉपर्टीजान तेंचे सगळे जे उत्पन्न आसा ते ऑलरेडी सगळे सोंपलेले आसा. तरी हे कंपनीक अजून पर्यंत मात बूद येयना. म्हाका दिसता हो लास्ट एक आमी पर्याय आसलेलो की सबंद पंचायत मंडळ येवन हांगासर तेंचें निदर्शन करपाचें म्हणून आमी हांगासर येयल्ले आसा. पयलीं म्हटल्यार सगळे पंचायत हांगासर आमच्या वांगडा आसा उपस्थित आनी ह्या ज्या प्रश्नाचेर आमी तेंचे अधिकारी जे आसा तेंचे कडेन सरपंच उलयल्ले आसा आनी ते आमचो जो मागण्यो आसा ती तेंच्या पर्यंत पावयल्ल्यो आसा. बेगीनच्या बेगीन ह्यो मागण्यो ज्यो आसा त्यो कंप्लीट जातल्यो अशें म्हाका दिसता. केला पंचायती कडल्यान कसलेच परमिशन घेवंक ना आणि त्याचे ह्यूज पोल्युशन जावन आयज आमकां कुळागराक शेताक आणि म्हणा काजींक भरपूर लॉस जावंक लागला आणि तेचेर तेच कंट्रोल केलो वचना आणि आमी हांगा जर पंचायती कडेन येवन झगडोंक लागले जाल्यार आमच्या कानार भायरसून हेच कंपनीचे लोक बातम्या पावयता आमी पंचायतीक सेटल केल्या म्हणून. आणि आयज आमकां प्रूव जालें कारण आयज कंपनी पंचायत मंडळ आणि कंपनीच्या अधिकाऱ्यांक आमी तेंच्या फुड्यान विचारलें की तुमी पंचायत सेटल केला जाल्यार सांगा म्हणून. तर दोगांयनी सांगलें आमी कांयच पंचायतीक दिवना म्हणून. म्हणजे आतां हे करता ते कोणाच्या कुस्तार आमकां कांय कळना. हांगा जर तुमी हांगा शेतकार आसा, हांगा आमचे गरीब लोक आसा तेंकां जर कामाक घेयना ही फॅक्टरी कित्याक? जर सुर्लाच्या लोकांक धुलूच आणि जर हो डस्ट पॉल्युशन किंवा हे जे व्हांवून जे तुमी जर शेतांनी घालतले जाल्यार ही कंपनीक फाल्यांच्यान लॉक मारल्यार जाता. जंय 80 भुरगे आसले थंय आयज जर फक्त 10 ते 12 भुरगे कन्फर्म आसा हे फॅक्टरीचो आमकां कांयच उपयोग ना. सुर्लान 1,500 ते 3,000 शेतकरी आसा आणि ह्या कंपनीचो डायरेक्ट इफेक्ट 3,000 लोकांचेर जाता. अशी कंपनी 10 आणि 5 भुरगे जर कामाक घेवन तुम्ही चलयतले ती बंद करा.